भगवान कुसाचे कुर्वेन निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडूं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आमच्या पापा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आमच्या पापा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आमच्या पापा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळार या आयताराच्या दिसा देवाक आज आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया कित्याक देवाचे उतर म्हणटा साम 124 वर्स 6 सदैव सर्वेस्पर कित्याक ताणें आमकां ताच्या घसान पडोवंक दिलें ना. फाटल्या दिसांनी जावं फुरो कितले अवघड अनावता अस्कत की आमचे जैत वेळा जाल्यार त्याच्या घसान पडोवंक देवान आमकां दिलें ना. ताणें आमकां राखून व्हेला ताणें आमकां सांबाळून व्हेला. आयचेच ताका आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवासया स्तुती करया कित्याक तो आमचो आसरो तो आमचो आदार जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतार आमकां म्हणटा की प्रत्येक तरान पळय साम 124 वर्स 8 सर्वेस्पराचे नांवे आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार ताणेंच रचला सर्ग आनी संवसार तो आमचो रचणार आनी पोसणार. ह्या गायनाद्वारे त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया आनी वाकणया स्तुती करया. संसार तुवें रुसलो एकाच श्वासार मनशाची देव एकच उतरां सुम्यांतलें संवसार सुत्रां सुम्या सर्वेस्पराचे नांवे आमचो आदार संसार तुवें रुसलो एकाच श्वासार मनशाची देव अगणी अगणी तुजी कृत्या अगणी तुजी उतरां सालच्या मनशा जिवितां मोलादीक वस्त्र मोत्या अगणी तुजी कृत्या अगणी तुजी उतरां सालत्या मनशा जिवितां मोलादीक वस्त्र मोत्या. त्या सुम्याक आज आमी अर्घ आसतना हांगासले 2 टेस्टमनी आमी आयकुया ताका आमी स्तुती करया. हांव बंटोळतान उलयतां. म्हाका देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव अर्गां दितां. हांव म्हज्या पुताची सक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताचे पयशे चोरी जाल्ले. हांवें प्रकाश ब्रदराक फोन केल्लें ताच्या टिमाच्यांनी फोन काडलो. हांवें आमचे खातीर
मागूंक सांगलें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करनासल्ल्या आनी आमी पुलिसांकी सांगून दवरलें. आज आमचे पयशे पुलिसांनी आमकां काणयोन दिले. ते काणयोन दिले. आमचे पयशे आमकां पाटी मेळ्ळ्या खातीर हांव धन्या देवा काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेसू, वगळाप तुका सोम्या जेसू, वंदन तुका सोम्या जेसू. तशेंच प्रकाश ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक आनी ती आसले हे जगांक सदांच हांव बरी भलायकी तांकां मागता. तांच्या मागण्या जैत लाबोवन दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेसिंता डिसोजा मेंगलोर टावन म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशिता. म्हज्या पुताचें काजार डिसेंबर 9 तारखेर आसलें. लॉकडावन पावसा वरवीं फंक्शन अडकळ जायत म्हणून वस्तू बियान आसली. पूण कसलेंच अडकळ नासतना आमच्या पुरा फंक्शनां बऱ्या तरान जावंक आदार दिल्ल्या धन्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच म्हज्या आनी एक पुताचें काजार जावन 3 वर्सां जालीं. म्हज्या सुनेक PCODचे प्रॉब्लेम आसल्या वरवीं भुरग्याचें देणें पळोवनासलें. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आमी पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां बायबल वर्ड्स दिले. आमी ते सदांच रिपीट करनासल्ल्या. धन्या देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हजी सोन 4 म्हयन्यांची प्रेग्नंट आसा. भुरग्यांचें देणें पोव केल्ल्या धन्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. आमच्या कुटुंबा पासत तूं मागिल्ल्या डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू, गुळाब तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रत्येक तरेन सकाळच्या वेळार साम 124 वर्स 1008 पर्यंत आमी जण एकले सांगाता म्हणया वेळार सर्वेस्पर आमच्या सभेनांतलो जाल्यार अशें इस्रायलान म्हणजे मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना सर्वेस्पर आमच्या सभेनांतलो जाल्यार आमचेर तांचो राग पेटोवन आमकां ते जिवेत गिळटे आसले. उदक आमकां ओडून व्हरते आसले. उदकाचो लोट आमकां बुडयता आसलो. उसांबळ उदक आमकां बुडयते आसले. सदैव जावन सर्वेस्पर कित्याक ताणें आमकां ताच्या घासान पडूंक दिले ना. शिकारेच्या बसांतली सुकण्या बरी आमी सुटल्या. पास सुटून घालो आनी आमकां सुटका मेळ्ळी. सर्वेस्पराचे नांवे आमचो आदार, ताणें रस्ता, सर्ग आनी संवसार. हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकुया. थंय जेजूक अर्गां दिता आसतना एक मोठो शर्माव फादर एंटोनी फर्नांडीस आमचो विगार ह्या सुवातेर तो दितालो. हांव पुणेंतां म्हजें टेस्टमनी दिवंक आशिता. आज सकाळीं मार्च 30 तारखेर म्हजे दूख कामाक येताना सिग्नलार रावुल्ले कडेन 4 व्हिलरान येवन ताका मारलें आनी तें गाडये येतावन भायर उसाळलें आनी गाडी सगळी पिटो जाली. तरी ताका कांय जावंक ना. इल्लोसो मार जाल्लो. तें सदांय कामाक येताना बायबल वर्सस साम 121 सदांय म्हणून चलता. ताका राखल्याक देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आनी मस्तू थँक्स म्हणटा. तांणी आमकां वर्सस दिवन जेजूचे मोग करूंक शिकयल्याक थँक्यू जेजस. लव यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया. हांव नॅन्सी मँगलोरतान उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशिता. म्हज्या पुताक काम चेंज करूंक जाय म्हूण चिंतलें. त्या टायमार तो ताच्या बॉसान ताका सॅलरी इन्क्रीज केली. देखून हांव म्हज्या धन्या देवा काळजांत अर्गां दिता. आतां तो त्या कामांत हॅप्पी आसा आनी आमचे खातीर आनी आमच्या पुता खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू लॉर्ड. थँक्यू जीसस. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवा प्रमाणे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. जेजू जिवान जाल्ल्या त्याच आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान सीस दारां दांपोवन भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांच्या मदेकात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सुमयांक देखतच सीस संतोशान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्यांक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात तीं बोगसतलीं. जांची पातकां तुमी बक्षिनात तीं बोगसाशिनात. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास
जेजू आयिल्ल्या वेळार तांच्या सांगाता नातुरलो. आमी सोमयांक पळयलो म्हणून हेरां सिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां साप दिली. ताच्या हाताचेर आसलेले खिळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या खिळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सतमनचो ना. 8 दीस उतरले. सीस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासी तांच्या सांगाता आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांच्या मदेकांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणलो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमन. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सुम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलय देखून तूं सतमनताय न्हय. पळय नासतना सतमनतात ते कितले भागी. जेजून केल्ली आनी सिसांनी देखलेलीं आश्चर्यां आनीकी जायतीं आसात. तीं ह्या पुस्तकांत बरोवन नात. पूण हांगा बरयल्ल्या आश्चर्यांचो शेवट हो जेजूचो क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण तुमी सतमानीचे. अशें सतमानून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत जोडीचय. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जिवंत क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, मोगाळ भुरग्यानो, आज ह्या सकाळी बडे दैवी काकुळटीचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना दैवी काकुळटी विशयान थोडो नियाळ आमी करया. संगाताच आयच्या वांजेलाचेरय थोडो नियाळ आमी करया. फाटल्या 9 दिसांनी ह्या आमच्या फिरगजेंत आमी 9 दिसांचें नव्यान आसा केल्लें आनी 9 दिसांनी आमी 9 विविध रितीच्या विशयाचेर आमी शिकोवण दिल्ली. आनी अशें पयली शिकोवण आमी दिल्ली. पयलो दीस आमकां म्हणटा सर्व पातकी आत्म्या पासत आनी ह्या आत्म्यांनी सोम्याच्या काकुळटीन भरच्याक. वैमोगाच्या भावानो भयण्यानो, सोम्याची काकुळट आमकां हर एकल्याक भोव गरजेची जावन आसा. ह्या काकुळटीन आमी बरीचय, काकुळटीन आमी रावासय म्हणून सोम्याची आशा जावन आसा. दुसऱ्या दिसा आमी नियाळ केलो सर्व याजक आनी धर्मिका पासत तांणी सदांच म्हज्या काकुळटीन भरच्याक. याजक आनी धार्मीक जेजूक भोव लागशिल्ले जावन आसात आनी तांणी म्हजी काकूळ तांच्या जिवितांत आपणान काणगेचय आनी ही काकूळ पेल्या ते वांटून काणगेचय म्हणून जेजूची आशा जावन आसा. तिसरे दिसा आमी नियाळ केलो सर्व भावार्थ्यां पासत. भावार्थ आमकां हर एकल्याक भोव गरजेचें जावन आसा. जर थंय आमचे थंय बरवसो ना जाल्यार, भावार्थ ना जाल्यार जेजूची काकुळट आमी दुसऱ्यांक दिवंक आमी शकना. त्या खातीर जेजू म्हणटा पयल्यान पयलें हो भावार्थ तुमच्या जिवितांत जिवो दवरा. चवथ्या दिसा आमी नियाळ केल्लो विशय जावन आसा सोम्यांतय भावार्थ नातिल्ल्यां पासत आनी सोम्यांक वळखा नातिल्ल्यां पासत. मोगाळ भावा भयण्यानो, ह्या संवसारांत आमी पळयता कितलींशीं जाणां भावार्थ नासतना, सोम्याचेर भावार्थ दवरी नासतना तांच्याच कुशे प्रमाणे तांकां मौन आसल्या बरें जियेतात. पूण जेजू म्हणटा ह्या सर्व आत्म्यांक तो ताचे सरशी ओडटा. आनी ही जावन आसा सोम्यान आमकां हर एकल्याक दिल्ली काकुळट जावन आसा. 5व्या दिसा आमी नियाळ केलें सोम्याच्या मोगातावन पयस राविल्ल्या आत्म्या पासत. जायते आत्मे सोम्याच्या मोगातावन पयस आसात आनी जेजू म्हणटा ह्या सर्व आत्म्यांक हांव म्हजे थंय काणगेतां, म्हजी काकुळट तांचेर हांव दवरतां. आनी 6व्या दिसा आमी नियाळ केलो
ल्हानवीक आनी खालच्या काळजाची आनी प्रत्येक तरान जेजू नेणतुल्या भुरग्यांक उल्लेख करता. नेणतुल्या भुरग्यांची काळजां मनां ती देवाक मानवच्या तसली जावन आसात आनी असली जायती आत्मे तांकां संवसार नाकार करता. पूण जेजू म्हणटा ही सर्व म्हाका गरजेची जावन आसात. 7व्या दिसा आमी नियाळ केलो. हर एका दिसा आमी स्तुती करया आनी ह्या आत्म्या पासत आमी मागया. जेजूच्या आत्म्या पासत आमी मागया. 8व्या दिसा आमी सर्व जैलांत आनी पुलगोदीत आसल्या आत्म्या पासत आमी मागलें आनी ह्या आत्म्या पासत मागचें चड गरजेचें जावन आसा. आनी 9व्या दिसा सर्व शेळिल्ल्या आत्म्या पासत ह्या संवसारांत जायते आत्मे शेळिल्ल्यात. देवाच्या मोगांत ते पयस आसात. जेजू म्हणटा ह्या शेळिल्ल्या आत्म्याक तुमी जागया आनी ह्या आत्म्याक म्हजे सरचें हाडा. तर मोगाच्या भावानो भयणानो, ह्या 9 दिसाच्या ह्या 9व्या वेळार आमी नियाळ विशय मोठव्यान आमी हांगासर नियाळ केलो. आनी आयच्या फेस्ता विशयान आमी सांगचें जाल्यार देवाचें दैवी काकुळीचें फेस्त आमकां सर्वांक विशेश जावन आसा. आनी आज आमी आयकल्ल्या ह्या वांजेलांत जेजू आपल्या शिसांक पुनर्जिवान जाल्ल्या उपरांत आपल्या शिसांक तो मेळटा आनी तांकां मेळिल्लो तो संतोश वर्त जावन आसा. जेजू म्हणटा घेया पवित्र आत्म्यांक. जांची पातकां तुमी बक्षितात ती बोगसतलीं, जांची पातकां तुमी बक्षिनात ती बोगसचिनात. देवान आमकां हर एकल्याक दिल्ली ही शांती समाधानाची ही एक शिकवण आनी आमच्या जिवितांत ती आपणान काण घेवया. जेजूच्या मोगान जावन सदांच आमी ताच्या मोगान जियोंक ताची कृपा आमी मागया. आमेन. काकोळदरा बापा, तूं जावन आसाय काकोळडीचो सागोर. ह्या वर्त्या दिसा हांव प्रत्येक तरान ह्या सर्व परज्या पासत हांव मागतां. सगळे संवसारार जायतो लोक आज ह्या दैवी काकोळडीचें फेस्त आचरण करचे ह्या संदर्भार जायतो लोक आज आयच्या दिसा जायत्या जायत्या विशयांनी मेतेर जावन आसा. मोगळा जेजू, ह्या वेळार हांव सर्वां पासत मागतां तुवें दिल्ली त्या कुर्सात हांव दिल्ली ती काकोळट आमकां सर्वांक वर्ती जावन आसा. मोगळा जेजू, हर एका घडये हर एका वेळार ह्या काकोळटीन आमी बरोवन ह्या काकोळटीचो मिस्तेर आमच्या जिणयांत सदांच आसा करन ह्या काकोळटीन आमी जियोंक आनी पेल्या की ह्या काकोळटीन जियोंक जाय आसली कृपा बेसावां तूं आमकां दी. सुमया जेजू, तूं जावन आसाय आमचो सोडवणदार, आमचो हर एकल्याचो मोग करचो तूं एक मोगाळ व्यक्ती जावन आसाय. ह्या संवसारांत खालतो जावन तूं जियेलोय आनी आमकां हर एकल्यांनी आमी खालती जावन जियोन तुज्या खालत्यापणान जियोन तुज्या बापाची खुशी करून ह्या संवसारांत हांव तुज्या सर्गींच्या राजाक वचूंक आनी हे राजांत आमी सदांच तुज्या थंय जियोवची कृपा तुवें आमकां दिलाय. मोगाळा सुमयांक घाल तुजें बेसांव आम्हा सर्वांचेर, भुरग्यांचेर, युवाकींचेर, वडिलांचेर, प्रायवंतांचेर, पिडेस्तांचेर, प्रत्येक तरान आस्पत्र्यांनी आनी विविध पिड्यांनी कश्टांच्या सर्व लोकांचेर तुजें बेसांव घाल. तांकां गूण कर, तुज्या काकोळटीन तांकां बरो. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे मोगाचें आयचे दिसा आमी देवाक अर्घा दिवया. तशेंच आज दनपारां तुमकां कळीत आसता 2:45 आमची टेस्टमनी आसतली. तशेंच म्हज्या मोगाचें एक्झॅक्टली 3 वरार आराधन आमी सुरू करतले. दैवीक अवसोतेस आनी क्विकली मिसाचें बलिदान. म्हज्या मोगाचें जाता तितली बावणी एकाकुतीच्या तेर्साक तुमी हजर जाया, आराधना हजर जाया. आनी तशेंच आयच्या दिसा तुमच्या इगर्जे तुमी मिसा वचूंकूच जाय, कित्याक म्हणल्यार मिसाच्या बलिदानान भाग घेया. तशेंच म्हज्या मोगाचें फाल्यां विशेष मंडळ दनपाराचे 3 वर एवकरिस्टीक मेरिकल 33 एवकरिस्टीक मेरिकल एक आपुरबायेन आमी जण एकलीं फाल्यां दनपारां दैविक तेर्साक आनी ह्या एवकरिस्ट मेरिकलाक जण एकले आमी भाग घेवया. आमेन. आशिर्वाद दीस तुमकां फावज जावं दी. परत 4 टेस्टमनी हांगा आसतली. प्रेज द लॉर्ड. हांव प्लेवी म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. तो बी 5th सेमाची एग्जाम आसतना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करनासतलें. ताजे एग्जामाचे रिजल्ट येयले तांतो तो डिस्टिंक्शनांत पास जाला.
येद्या व्हडल्या जॉब केल्ल्या आमच्या जिण्यांत जल्मताना आजपर्यंत केल्या सर उपकारा खातीर देवाक हांव अर्गां स्तुती गायता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक काळजांतल्यान उपकार वावरता. अर्गां तुका समज जेजू, अगलाप तुका समज जेजू, स्तुती तुका समज जेजू, वंदन तुका समज जेजू, वैभव तुका समज जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव गॉडविन. हांव पुत्तूरतावन म्हजें साक्ष दिवंक शेता. म्हाका फेब्रुवारीच्या 13 तारखेक राती 3 वरार कठीण वोंक सुरू जालें. तेदला हांव कीर्तन 18 वाक्य 28 रिपीट केलो. उपरांत म्हजें वोंक रावलें. हांव डिवायन मेर्सी प्रेयर सदांच आयकता. म्हजें हे पिडाव उणें केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान होगलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. थँक यू जीसस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव भाईंदरता निम्मे उलयतां. देवाक हांव पयल्यान काळजांतल्यान अर्गां दितां. हांव 19 चॅकअप करूंक गेल्ल्या पटा म्हजें क्रेटीन 2.8 म्हणसर जाल्लें. 20th 3.8 जालें आनीक 21 4 वयर 4.8 म्हणसर जालें. आनी हांव मस्त भियेल्या. त्या शिवाय डॉक्टरान सांगलें की डॉपलर घालीचें आनी क्रिस्टल घालीचें. डॉपलर काडचें क्रिस्टल घालीचें कित्याक डायलिसाक रेडी रावचें म्हणून. आनी हांव आयकूंक ना कित्याक देवाचेर म्हाका पत्ती आनी भरोसो आसा. खंडीत जावन देव म्हजें उणें करतलो म्हणून. आनी डॉक्टर 1 वर्स जावन घालीचें म्हणून पट्टी करतलो लागलो. हांवें घालिनासतना रावल्ली आनी देवाच्या भरोसार पत्त्यानीर वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें मागून आसले आमी. आनी म्हज्या भुरग्यांनी म्हजे खातीर मागून सॅक्रिफायस केला म्हजे खातीर. त्या शिवाय म्हज्या भाव भयणींनी म्हज्या कुटुंबाच्यांनी सगळ्यांनी म्हज्या मोगाच्या मनशांनी सगळ्यांनी म्हजे खातीर मागलां. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमान आनीक मागण्या वरवीं म्हाका देवाची मस्त वळख आयल्या. आनी देवातावन म्हाका लाख मस्त उपकार मेळ्ळ्यात. हांव देखून काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच आनीक म्हजें 3.5 आसलें आनीक उणें जावच्या खातीर मागताल्यात म्हणून पत्ती येता. आनी देव म्हाका खंडीत म्हजें उणें करतलो म्हणून पत्ती येता. हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या मागण्यांत सदांच भाग घेतां. जायतें बरेंपण आनी समाधान म्हाका फावो जालां. तशेंच म्हज्या पुताची फायनल इयर एग्जाम चलोन आसली. ताका थोडे सब्जेक्ट कश्ट जातले. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतार वाचूंक दिलें. हांवें त्या प्रकार सदांच मागणें करतलें. ताची एग्जाम बऱ्यान जाली. तो पास जाला. देवाक हांव अर्गां आनी होगलाप दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करून दी म्हूण मागतां. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू.